एफ एफ कॉम्प्लेक्स आहा पळय, फिलोमिना फिगेरो कॉम्प्लेक्स आसा, हे बिल्डिंगेर fourth floor person is utilizing third फ्लोराचे वयर जे टेरस आहा पळय, तो टेरस युटिलायज करून ताका इलिगल कन्स्ट्रक्शन करून तो आतां असो बांदता पळय. आतां पक्का फुल्ली बांदले पयल्या वयर दिसता सारकें क्लियर कट. ही म्हणजे इलिगल कन्स्ट्रक्शन. आतां हांव सांगता, हांगा हे चीफ ऑफिसर आनी मार्मागोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी न्हिदला. इलिगल कन्स्ट्रक्शन चल्लां, तांकां कांयच कळना. ते थर्ड फ्लोर पळय, आतां पडदो लायला. पडदो लावन थंय कांयच करिना. तो तसोच पेंडींग आहा. थोड्या दिसान तोय स्टार्ट करतलो स्लो बाय स्लो. हांव मागणी करता, हे सगळे इलिगल कन्स्ट्रक्शन करता पळय, हेजेर एक्शन घेवपा जाय आनी स्टॉप ऑर्डर घेवपा जाय आनी मुन्सिपल इमिडिएट एक्शन घेवपा जाय. This is my demand. This is illegal what is going in Vasco. आतां तुमी अशें करना जाल्यार अशें फाल्यां सगळे करीत रावतले. एक्शन हेजेर घेवपाक जाय. You should stop total illegal all the place anyway in Goa. ना, हांवें कंप्लेन फायल केला, बट इमिडिएट आतां हांव इतले मागणी करता, चीफ ऑफिसर आनी मार्मागोवा प्लॅनिंग डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी तेजेर बेगीनचे इमिडिएट एक्शन घेवपा जाय आनी स्टॉप ऑर्डर वर्क स्टॉप ऑर्डर जावपा जाय, इमिडिएट जावपा जाय. ही म्हाजी मागणी आहा. हांवें अशें इलिगल कन्स्ट्रक्शन चलता, तेंचेर इमिडिएट जायना जाल्यार मागीर फाल्यां कोणी अशें करीत रावता इलिगल. एक्शन इमिडिएट जावपा जाय हेजेर. Thank you.